रस्त्यार भोंवपी गोरवांक राखण दिवपी गोंयांतल्या गोशाळांक सरकार मजत करतले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उतर दिलां. पाडव्या निमतान मय शिकेरेचे गोशाळेत गोशाळा महासंघान घडोवन हाडिल्ल्या पाडव्याचे सुवाळ्यात ताणें हें उतर दिलें. अंदूचो पाडवो मुख्यमंत्र्यान सिकेरे मयेचे गोशाळेंत वचून मनयलो. गोशाळा महासंघ शिकेरे गोशाळा चलयता. दर वर्सा थंय पाडवो मनयतात. अंदू पाडव्या निमतान घडोवन हाडिल्ले गोपुजेत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतानी वांटो घेतलो. गोपुजा केली आणि पाडवो मनयलो. पळयात ते खीण. आज गोयात मोठ्या उत्सवात पाडवो साजरो करता. गोयात सगळीकडे आपल्या गायचे आपल्या बैल नंदी आणि ह्या सगळ्यांचे पूजन केले वता. योगायोगान आज गोमंत गोसेवा महासंघ या गो आश्रमाची दिवपाची संधी म्हाका बाब तारी आणि त्यांचे सगळे वांगडी हांच्यानी हांगासर निमंत्रण केलो. माझ्या हस्ते गोपूजन केले. माझ्या हस्ते जो यज्ञ असलो ते यज्ञ जालो आणि खरोखरूच मनाक खूप बरें दिसले. या गोमंतकाची जशें आमी म्हणटा गोंयाची सुरवात ही गो अधिक मंत म्हणजे गायीची सेवा करपी असो हो प्रदेश. ह्या प्रदेशात गायीचे पूजन जावप हे अत्यंत गरजेचे आसा. सरकारा कडल्यान जायते सहकार्य आमी जेका म्हणटा की स्ट्रे कॅटल्स हाज्या खातीर तांच्यांनी खूप मोठे काम म्हणजे गोमंत महासंघ आणि अजून असे 4 संघ गोशाळा हांच्या वतीन पुराय गोंयांत ते करता. पण हाका पुराय म्हणजे सरकाराचे सहकार्य आसात. गोंयांतल्या दानशूर व्यक्तींनी तांकां सहकार्य करचे आणि त्याच्या चुकीचेर तो बऱ्या पद्दतीन चलू शकतो. बट तो सस्टेनेबल जावचो हाज्या खातीर हांव तांच्या सगळ्या वांगड्या कडेन मागता की तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन आमी म्हणटा की गांडूळ खत निर्मिती, परत त्याच्या उपरांत गोमुत्रा पासून विविध प्रॉडक्ट निर्मिती, गो दुधा पासून विविध प्रॉडक्ट निर्मिती असे जर सगळे जाले जाल्यार तो सस्टेनेबल जावपाक शकता. आज पाडव्याच्या दिसा हांव तांकां दिवाळी, पाडव्याच्यो आनी लक्ष्मी पुजन ह्यो सगळ्यो शुभेच्छा दिता आसतना की तांच्यांनी चलयल्लें कार्य डेडिकेटिवली म्हणजे तांच्या बरोबर आसलेले तांचे सगळे वांगडी हांगासर उपस्थित आशिल्ले बाकीचे सगळे पंच सरपंच ह्या सगळ्या म्हणजे मया गांवांतले बी पंच सरपंच हांचे तांकां खूप मोठ्या प्रमाणात सहकार्य जाता. आणि ह्याय फुडें म्हणजे गोंयच्या सरकारच्या वतीन म्हणजे गायीच्या पूजनाक जितकें म्हत्व दिलें वता तितकेच गायी खातीर गायीचे बी म्हणजे संवर्धन करपा खातीर हे ताका म्हत्व दिलें वयतलें इतकेंच सांगता आणि परत एकदा तांकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता. गोवा 365 खातीर शिकेरी मयेच्यान महेश गोवेकार. The road issues in Goa just refuses to die down. On Monday, the Kavle Panchayat and the MGP leader Sudin Davlikar began the road hot mixing work watch. सबंद कवळे पंचायतीतल्या रोडाचो आम्ही एस्टिमेट केला तो जवळजवळ 3.5 कोटी रुपया जाता आणि 7 वर्सांनी आम्ही हे काम परत काडटा. माझ्या मतदारसंघात जे रोडाचे काम जालां तांकां 7 वर्सां जावन गेली. म्हाका दिसता हायस्ट एक रोडाक 10 वर्सां जाली. आज जो आमी गाळेश्वरीतलो रोड फर्मागुडी पर्यंत गेला, जोगान हे हॉटमिक्स केल्लें बरोबर 11 वर्सां पयलीं. आज तें परत करपाची आवश्यकता आसा. हांगा तयार करच्यो आणि ताचेर कोण तरी मनीस दवरचो जेणे करून ती जी कम्युनिटी टॉयलेट आसा ती स्वच्छ उरतली आणि हांगा जे ट्युरिस्ट येता तांचे ड्रायव्हर्स आसता गाडयो घेवन येतात तांकां ते उपयोग पडटले. म्हणजे तें सुद्दां जर तांणी हांगा केलें आसत जाल्यार सुद्दां हांव तांचो आभारी आसा. हांगा मार्केटिंग प्रोजेक्टा पेक्षा आमचो एक हें आसा मनात आसा राजेशाच्या आनी म्हज्या की आमचे जे डागांत बॉर्डर आसा म्हणजे फोंडेची आनी हेची थंय जर प्रोजेक्ट जर आमी केलो आसत जाल्यार बांदोडें, त्यानंतर कवळें, त्यानंतर वाडी तळावली, आडपय आगापूर दुर्बाट ह्या सगळ्या लोकांक आणि फोंडेच्या तिस्का वयल्यान तो धवळी पर्यंत ह्या सगळ्या लोकांक थंय त्या कॉर्नराचेर आमच्या शांतादुर्गा संस्थानान जर हातूंत लक्ष घातलें जाल्यार आमी बेस्ट मार्केट कॉम्प्लेक्स आमी थंय करूं येता. पंचायतीचो मार्केट कॉम्प्लेक्स करूं येता आणि आमी तें उलयलां. आमच्या मनात तें आसा
हातूंत शांतादुर्गा संस्थान मुखार सरपाक जाय. शांतादुर्गा संस्थान जर मुखार सरलें जाल्यार एक बेस्ट मार्केट कॉम्प्लेक्स थंय जावंक शकता आनी हाचो फायदो सबंद ह्या 3 पंचायती बरोबरच फोंडेच्या तिस्क ह्या भागांतल्या लोकांकूय, तिस्क ते डाग ह्या भागांतल्या लोकांकूय उपयोग पडटा. टुरिजम कितें करता हें टुरिजम मिनिस्टराक आनी तांचे ते टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष आसात तांकां विचारप योग्य अशें म्हाका दिसता. कारण 1 म्हयने कालूच तांचोच मंत्री तांचे बरोबर आशिल्लो मायकल लोबोन स्ट्रॉंगली टुरिजम डिपार्टमेंटाचेर उलयला. हांव राजेश कोवळेकार किंवा राजेश नायक आसूं किंवा माजी सरपंच आमचो बांदोडेचे आसूं आमी उलयत आसा. फर्मागुडी वयली परिस्थिती टुरिजमाची आमी पळयल्ली आसा. त्या नंतर ही आमच्या फुडें म्हजे मुखार आनी तुमच्या फाटल्यान आशिल्ली बिल्डिंगेची परिस्थिती पळया. म्हाका दिसता हिचे विशीं हांवें 10 फावटी तरी रिक्वेस्ट केलो तांकां की तांणी येवन हें पळोवचें आनी ते येवन गेले आमकां सांगनासतना. म्हाकाय सांगूना आनी बाब राजेश कोवळेकाराकूय सांगनासतना ते येवन गेले. आतां ही जिम्मेदारी कोणी घेवपाची? आज हांगा जे अनैतीक वेव्हार ह्या बिल्डिंगेत चलता ते जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता अशी सेंटरां तयार करचे पेक्षा ती बंद केल्ली बरी. आज वार्ड नंबर 1 कोवळ्या पोर्ट होल्स काडपाचें काम चालू केल्लें आसा. ते खातीर हांव सगळ्यांत पयलीं आमचो आमदार मडकय मतदारसंघाचे माननीय सुदीन ढवळीकर यांचे आभार व्यक्त करता. एक दीस असो ना की चवथी पयलींतल्यान हांव आमदारा फाटल्यान लागलेलो आनी आमची भासाभासी जाल्ली की रोड बेगींतले बेगीन कर आनी तांची हांवें अक्षरशः तकली खाल्या. पूण तांच्यांनी हें फुडाकार घेवन आज वार्ड नंबर 1 सुरवात केल्या. त्याच बरोबर गोवा 365 हांचेंय अभिनंदन करता की तांच्यांनी ही न्यूज लायिल्ली आनी त्या न्यूजी प्रमाणे आज हांगा काम चालू जाता. तशें माननीय आमदारान ज्यो काही गोष्टी सांगल्या त्या गोष्टी ह्या मडकय मतदारसंघान फुडें वतल्यो अशी आस्त बाळगिता. आनी परत एकदां हांव आमदाराचें अभिनंदन करता. आनी पाटणतळी आनी अमराई म्हाका दिसता वल्लभ कवळेकर हो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, हो बरो कॉन्ट्रॅक्टर आनी हो आमचो गांवचोच. थंय बी पोर्ट होल्स तेकाच काम पडलां, तेणें बरें काम करचें अशें ताचे लागीं मागता. Krishna Naik for Goa 365 in Ponda. इंग्रजवाडो मारना शिवोले 2 जाणट्या बायलांचो खून जालो. ह्या प्रकरणात हणजुणे पुलिसेन 2 दुबावितांक अटक केल्या. वेरा लोबो आनी मार्था लोबो ह्या बायलांचो खून जाला. गोवा 365 खातीर शिवोलीच्यान संदीप कामोलकार. भीमा कोरेगांवचे घडणुकेचो निशेध करपा खातीर लक्ष्मी पुजना दिसा मडगांवां रॅली काडली. नॅशनल कॉन्फेडरेशन ऑफ ह्युमन रायट्स ऑर्गनायझेशनान हे रॅलीचें आयोजन केल्लें. फटीच्या आरोपा खाला बंदखडीत दवरिल्ल्या 16 जाणांक सोडचे अशें तांणी मागलां. 1 जानेवारी 2018 दिसा महाराष्ट्रांत भीमाच्या विजय स्तंभा कडेन विजय दीस मनोवपा खातीर दलीत समाजाचो लोक व्हड संख्येन एकठांय जाल्लो. पूण थंय दंगल जाली, एकल्याक जीव वगडावचो पडलो. पूण हे दंगलीक जबाबदार धरून सुरेंद्र गडलिंग, सुधीर ढवळे, महेश राऊत, शोमा सेन, रोना विल्सन, वरवरा राव, वर्नन गोन्साल्वीस, अरुण परेरा, सुधा भारद्वाज हांचे बरोबर आनंद तेलतुंबडे, गौतम नवलखा, फादर स्टेन स्वामी हांकांय बंदखणीत दवरल्यात. तांकां सोडयात अशें बरयल्ले पोस्टर हातांत घेवन आनी तशें मागत आंदोलकांनी मेणवात रॅली काडली. कांयच करिनासतना भीमा कोरेगांव दंगल प्रकरणात फटीचे आरोप घालून ह्या लोकांक भितर उडयल्यात अशें तांचें म्हणणें. पळयात राजेन सोलोमेनाचें म्हणणें. On the occasion of Diwali, and if you see the candle lights, it is a way of our protest, because the candle light is like a protest in the darkness
It says to the darkness, we don't agree with the darkness, and therefore we light this light. Today, our protest specifically is about the case of the number of people who have been arrested in the Bhima Koregaon case. Today, 16 people are held in prison for no fault of their own. There is no crime that they have committed that has been proved. And yet, they have been thrown into prison, some for a year, some for 6 months, some for 5 months, and some for less than that, about 2 months. Among them, there is one elderly man who is 83 years old, a priest, who is so ill that he cannot hold a glass in his hand. And he has asked for a sipper so that he can drink his water, he can drink his tea. But the court said no, we need 20 days to process this. This is the CBI. This is the problem here. We are seeing a very unjust situation. The whole Bhima Koregaon case also stems from something that happened 200 years ago. 200 years ago, a Dalit army fought the Peshawas and won that war. And it is a matter of celebration for the Dalits every year. But in 2018, it was a very big celebration because it was 200 years after the war had been completed and the Dalits won the war. So a large gathering from around the country came together to celebrate this victory, to celebrate Dalit assertion. And when they came together, there was violence. It is said that there were saffron flags that people were holding up to provoke trouble. And by the next day, there was enough trouble that had taken place. One person was killed, many were injured. Later, they arrested many of the speakers saying that they were creating provocation. They even accused them of provoking the assassination of the Prime Minister. Now subsequently that has been removed. That has been removed because there was no evidence of that, there was no proof of that, and so they have hushed it up. But the problem here is this, that anybody who is a dissenter, there are people who are in jail for the Bhima Koregaon case who have never been to Bhima Koregaon. They have never even been to that place before in their lives. Today they suddenly find themselves in a case in which they are supposed to have been there on the spot, creating trouble, provoking through their slogans, divisions. They have even been accused of being urban Naxals, which means that they have been told they have connection with the Naxalite movement. This is anything but true. These are people who fight for justice. These are people who are academics. These are people who believe who are social activists and who believe that justice and human rights must prevail, that democracy must prevail, that secularism must prevail. This is all that they are asking for. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. आमकां वेस्टर्न बायपास रोड जाय, पण तो आमची शेतां भाटां माड्डोवन नाका. ते खातीर उड्डाण पूल बांदात. बाणावलेकारांचो एकवट संघटनेन सरकारा कडेन मागला. सरकाराच्या ह्या गंभीर विशया कडेन लक्ष ओडपा खातीर लोकांक बरोबर घेवन हे संघटनेन सरकार पूल बांदपाक सोदता त्या वाठारांत जागृताय करपी कॅन्डल रॅली काडली. विरोध करूनय सरकारान ते कडेन आड नदर चलयल्या. देखून सेव्ह आवर विलेज फ्रॉम डिस्ट्रक्शन अशे बॅनर हातात घेवन आनी तश्यो घोशणा दीत बाणावलेकारांनी वाठार गाजयलो. बाणावलेकार म्हणटात, वेस्टर्न बायपास रोडाक आमचो विरोध ना. हो रस्तो येवचो अशें आमकांय दिसता, पूण आमची शेतां, पिकावळ आनी वोलो वाठार माड्डून आनी इबाडून हो रस्तो व्हेल्लो आमकां नाका. विरोध कित्या खातीर ताचेर उजवाड घालतात पंच वांगडी झेवियर परेरा, आदलो आमदार कायतू डिसिल्वा आनी कन्व्हेनर रॉयला फर्नांडीस. पळयात.
2015 ह्या वर्सा सावन आमी हो वेस्टर्न बायपास प्रोजेक्ट ओपोज करीत आयल्या. कित्याक तो वेस्टर्न बायपास जो प्रोजेक्ट आहा तो प्लॅन आमगे वॉटर कॅचमेंट एरिया आनी लो लायन फिल्ड्स आहा हितूंतल्यान प्लॅन केला. आमगे ग्रामसभेन एक रेजोल्युशन पास केलें रिजनल प्लॅन डिस्कस करतले आनी आमी हें स्टेट गव्हर्मेंटाक फॉरवर्ड केलें की आमकां वेस्टर्न बायपास जायो ऑन स्टिल्ट्स. आनी आज पासून आमगेलो डिमांड टच आसा आनी हायकोर्ट मॅटर आहा थिंगाय हो रेकॉर्ड केलो आसा. सो बेनावली सेरावली जो पळय स्ट्रेच आहा हो नॅशनल हायवेन ड्रॉप केला आनी हायकोर्टान तांकां स्टेट गव्हर्मेंटाक डायरेक्शन दिलें डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट रेडी करूं. आज पासून आमगे गव्हर्मेंटान हेजे वयर कांयच केलो ना. एसेंब्लीक सांगलें हें आमकां नाका म्हणून. तरूय आसतना हांवें लेटर घातलेली गोवोरमेंटाक म्हणजे बंद करचो म्हणून. इवन गडकरी कडेन उलयता आसतनाय सांगलें हेका आमकां वयल्यान जाय म्हणून. ग्रावंड हें नाका कित्याक आमचें वॉटर स्टोरेज आसा ती ऑलरेडी कवर जाल्ली आसा. त्या एरियान आमकां उदक येता वेर्नासान. सो वेर्नासान बाणाले येवन सगळी स्टोरेज जाता. ताचे उपरांत ती रिवरांत वयता. तर आमी हे गोवोरमेंटा कडेन पयलेंय मागलेलें आनी गोवोरमेंटान आमकां आतां इतलो तेंप बंद आसलें हांव आसतना आतां परत स्टार्ट करूंक लागले. तर हे लोकां कडेन मागतात आमी हे मुखार येवचें आनी हें बंद करचें म्हणून. इवन आमी हांव म्हजे रिक्वेस्ट प्रमोद सावंताक सालसेतीन आसल्यार हांचो जीव काडून तुमी रस्तो व्हरो नाका म्हणून. कित्याक तांकां तें नॉर्थाक रावन तांकां भलतें जालां. हांगा कितें जाता तें पळयनात ते आनी तांकां पडोवनूय वचोंक ना. आमी आत पळय केलां तें टील नाव हॅज बीन पीसफूल एंड वी वील बी इन द सेम वे बट द लीगल कोर्स वील बी कमिंग इन टू एक्शन नाव. वी ट्रायड वी गेव द गव्हर्मेंट एन ऑपॉर्च्युनिटी इंस्टेड ऑफ जस्ट गोईंग इन कोर्ट्स एंड फायटिंग देर. We gave them an opportunity to amend what they are doing. In fact, we have seen that the environment minister was considering the skills for a certain section. I understand there is investment, but it is very shocking to see that the government waives off 200 and odd crores for casinos, whereas that amount could have been invested in Benavali and you could sustain. Why are they leaving that amount for the casinos? Kitya sodpa jay? Even if you see in MPT, those Adani and Jindal also still owe the government money. That also you all are leaving, but you cannot put in money for the future generations of Goa. You're leaving them. What is this meaning? I do not want to say that they are giving them, but it is evident by the way they are behaving that the government is favoring the capitalists but not the people. We request that they prioritize people first, then those projects. If you put that money here, then the disaster management cell doesn't have to keep on recurring investments in the years to come. In fact, as Glida has said, why do we need dredging when you're filling here? Put that money here, invest in the states, we will be safe. We will be grateful to the government if they take this action. Has already written to the Panchayat that they are going to start with the work. The villagers on behalf of the children started a movement. The media was present, Goa has witnessed. It was a unique protest where children stood and they requested the government that they want a bypass on stilts. We told the government that we are not against the western bypass being done. We only demanded that instead of filling up land, it should be on stilts. Here, whole issue given, we appealed to the Minister of Environment, Forest and Climate Change in November, soon after the protest. And the Minister directed the Goa State Biodiversity Board to conduct an inspection. The inspection was conducted on 19 December 2019, along with the TCP, the Water Resource Department, the Agriculture Department and the Survey Department. Through RTIs, we have got all the reports from these departments. But till date, even till 15th of November, the Goa Biodiversity Board, neither the Ministry of Environment, Forest and Climate Change has given us any report. I will share with the press
the reports which are given by the TCP, WRD and the Agriculture Department. We connected all these departments because it is just not about filling. We will see that the water bodies are getting destroyed. We see that agriculture, not only at the place where it is going to get filled, ताच्या फुडें in Warle Tode, Boyaha, Arsule Tode, all those areas are going to have a effect once this filling starts. So we had all these departments who have written to the Goa State Biodiversity Board that stilts is the only option to save the environment and have a balance. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत.